Elisiana anian tida mascarenas anjot miang mis bedoita primosa mascarenas somplelia luisa vas ani an negda mascarenas anjot miang mis bedoita primosa mascarenas abranches mascarenas apasot maguya tevanta jot miang शासनाचे सुख आणि शांती दिल्या करू बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचा मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एक वोट तुमचे सव्यासून हे पवित्र तीन फावते परी वांटो घेऊचे खातीर आमच्या पापांचे धूप धरून देवाकडे आणि एकामेकाकडे बक्षणे मागूया हांव पाती चोर पगदा देवा आणि तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो ज्ञान विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आणि बरें सोडून हांवें जाय ती पात्रां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध या पसाद पगेवन सदा दंपार मुगे सगळ्या देवदूतांक आणि भक्तांक आणि तुमकां बाबा भयणीनो तुजे खातीर आमच्या सरस्परा देवालागी विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता सोर पदवेदा देव आमची काकूत करून आणि आमची पात्रां बोगसून आमकां शासनाच्या जिविताक पावून सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर सोर पदवेदार देवा आमच्या प्रितीच्या बापा सोम्या जेजूचे पुनर्जिवंत पण आम्ही ओळखूंक पावल्या ताच्या पवित्र आत्म्याच्या मोगा वरवीं नव्या जिवितात आम्ही उठो शिकोर आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तोच खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजभोट चलयता शासनाच्या शासनान दोन दूतांच्या इतिहासा वेले वाचो सावलू सोम्याच्या शिसान भेंडावन आणि मारफार करून भुरभुरतालो तो महायाज्ञिकाशी गेलो आणि हे वाटेच्या आपणान मेळटीत त्या पाटलावदारान दादल्यान तशेंच बायलांक धरून जेरुसल्याक हाडून ताणें दामास्काच्या देवस्थानांत चिटी दी म्हूण मागले दामास्काचेर वाटेर शारा लागीं पावता पावता ओचीत ताचे सोर भोंवतणी स्वर्गावेलो एक उजवाड पोरजोडो तो धरणीर शेवटलो आनी तेन्ना ताणें एक ताळो आयकलो तो ताका अशें म्हणटालो सावलू सावलू कित्याक म्हूण तूं म्हाका पिडापीड दिताय ताणें विचारलें तूं कोण सायबा ताळ्यान जाप दिली हांव जेजू आनी म्हाकाच तूं दुमाळो दिताय आतां उठ आनी शारांत बॉक्स आनी तुवें कितें करूंक जाय तें कोण तुका सांगतलो ताचे बरोबर प्रवास करताले ते तोंडाकून मोने जाले कित्याक जरी तांणी ताळो आयकलो तरी तांकां कोणूच दिश्टी पडूंक ना सावलू जमनीवेलो उठलो आनी ताचे दोळे उक्ते आसुनूय ताका कांयच दिसनासलें त्या पासत दामास्का पर्यंत ताणी ताका हाताक धरून व्हेलो तीन दीस पर्यंत ताच्यान कांयच उलोवंक नजो आसली आनी तो कांय जेवलो ना आनी पियेलो ना दामास्कान अनानियास नांवाचो एक शीस आसलो दर्शनान सोमी आपणा कडेन अशें उलयता म्हूण ताणें आयकलें अनानियास तेन्ना ताणें जाप दिली
हो पड़े हाँ आसा सोमिया सोमिया मुले उठ आनी उबो उबो म्हणटा त्या रस्त्यार वच आनी जुदासाच्या घरांत तारसुसाच्या सावलू म्हणलेल्या कोणाकल्याची खबर काड तो मागणे करता आनी आपणाक नव्यान नदर मेळून अनानियास म्हणलेलो कोणाकलो भितर येवन आपणाचेर हात दवरता म्हूण ताणें दर्शनांत पडलां तेन्ना अनानियासान म्हणलें सोमिया ह्या मनशा विशीं आनी जेरुसलेम तुज्या भक्तान ताणें कितले कश्ट दिल्यात ते विशीं जायत्यांनी म्हाका सांगलां आनी तुजें नांव घेतल्यांक धरूंक म्हूण मुखेर याज्ञिका कडची पदवी घेवन तो हांगा आयला सोमियान जवाब दिलो तरी आसतना तुवें वचूंकूच जाय कित्याक ओन बाबांतल्यान तशेंच राजा मुखार आनी इज्रायल कोचे मुखार म्हजें नांव कोरगटून हो मनीस म्हजे विचून काडलोले हातयार म्हज्या नांवा पासून ताणें कितलें सोसूंक पडटलें तें हांवूच ताका कोणीत करतलो तेन्ना अनानियास गेलो तो घरांत भितर सरलो आनी रोखडेंच सावलूचेर आपले हात दवरून ताणें म्हणलें सावलू बाबा तुजी नदर तुका पोरती मेळूंक आनी तूं पवित्र आत्म्यान भरूंक तूं येतालोय ते वाटेर तुका दिश्टी पडलो त्याजेसून म्हाका धाडला थंयचे तुवेंच सावलूच्या दोळ्यांतली कवळां कशी भूंय पडली आनी ताका नव्यान नदर आयली आनी उठून ताणें पवित्र स्नान घेतलें जेवल्या उपरांत ताका नव्यान घोठाय मेळ्ळी दमास्कान शिसा बरोबर थोडे दीस जाल्ल्या उपरांत जेजू देवाचो पूत म्हूण तो देवस्थानांनी रोखडोच परगटूंक लागलो देवाचें उतर देवाचे व्हड उपकार आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जवाब जातलो सगळ्या संवसारांत वचा आनी शुभ वर्तमान परगट करात सगळ्या संवसारांत वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात समेस्त लोकांनो देवाक वाखाणा सर्वय परजानो यावेक नावाडात जवाब सगळ्या संवसारांत वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात हो चड मोगाची ताची धीर खुशी दयाळ आमचो देव सासनात विश्वासी जवाब सगळ्या संवसारांत वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात उद्गार सर्वेस्पराक जय जय म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजें सवें रावता आनी हांव ताचें सवें रावतां सर्वेस्पराक जय सरेस्पो तुमचे सवें आसूं जुवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान सुदेवा मदें वाद विवाद जालो ती एकामेकाक म्हणूंक लागली गोवानी आमकां आपलें मांस खावंक कसो दितलो देखून जेजून तांकां म्हटलें हांव तुमकां सद सांगतां तुमी मनशाच्या पुताचें मांस खेल्या बगर आनी ताचें रगत पियेल्या शिवाय तुमचें सवें जिवीत आसचें ना जो म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचें सवें सासणाचें जिवीत आसा आनी ताका निमाण्या दिसा हांव पूर्ण जिवंत पडतलो कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजें सवें रावता आनी हांव ताचें सवें रावतां जसो जिव्या बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवीं हांव जिवो आसा तसोच म्हाका खाता तो म्हजे वरवीं जिवो आसतलो हो स्वर्गांतल्यान देंवलेलो हुंडो तुमच्या पुर्वजांनी माना खेलें आनी तरी ती मरून गेली तशें हें न्हय हो हुंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो
ये ताणें काफर्नाहूम शिकयताना देवस्थानान म्हटलें जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोगाल भयणी बाबानो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी सावळूची धर्म परिवर्तन जिवीत परिवर्तनाची कथा आयकल्या. खरें म्हटल्यार ही कथा धर्मदूताच्या इतिहासान दोन पावटी बरोवन दवरल्या. ही इतली म्हत्वाची आसली पयल्या क्रिस्तांवांक की ती अजाप जाताली. कसो एक क्रिस्तांवांचो दुस्मान धर्माचो सगळ्याहून व्हडलो वरकोट नार जाता. भाग्यम पावलू मागीर तेरा चिठी सुमार बरयतलो, तातूंत ती रोमकारांक बरयली चीट आमच्या नव्या करारान आमी म्हत्वाचो जागो दिता. आपले हे काणयेन भाग्यो लूक जो ही जो पुस्तक बरयता सांगता कशे भाशेन पावलू जो क्रिस्तांवा विरुद्ध उर्बेन भरलेलो तो क्रिस्तांवांचो व्हडलो परगटणार जाता. फुडल्या अभेस्वरांनी आमी आयकतल्या आनी वाचतल्या कशे परी पावलू सगळे त्याग दिवन करून जाग्या जाग्याचेर वचून जेजू सरवंडार म्हूण परगट कोत्ता. ही जावन आसली आयच्या पयल्या वाचपाची निमाणी उतरां. मोगाल इश्टानो, पावलू एका दर्शना वरवी जेजूचो व्हडलो भक्त जालो. आमी जे क्रिस्तांव जाल्या आनी आमची पुर्वजां शेकड्या आदी क्रिस्तांव जाल्ली हाचीहून आनी व्हडली गवायकी आमकां मेळची ना. जेजू पुनो जिवन जाला, जेजू आमचे मदें आसा, तो म्हजो सरवंडार. हेंच जेजू आयज आमकां शुभ वर्तमानान सांगता. जो कोण म्हजें मांस खाता म्हजें रगत पियेता जो म्हज्या जिवितान आपलें जिवीत घालता तो म्हजो खरो शिस्त आनी हांव ताका केन्नाच सोडचो ना. वच भवार्थ आमचो घोट करूंक आयज जेजू कडेन आमी मागुया. युक्रिस्तांतली घटाय घेवन आमी आमच्या जिविता वरवीं खरें आनी घोट परगटणार जावं ताची कृपा आनी बोर मागुया. आमी सरेस्वरा देवा श्रीच्या रोसणारा आमी तुका दीन वाचता. तुज्या उदारपणान तर आमकां दिला तो उंडो तुका भेटयता. फ्री तुमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सरेस्वरा देवा श्रीच्या रोसणारा आमी तुका दीन वाचता. तुज्या उदारपणान तर आमकां दिला तो दाखांचो सोरो तुका भेटयता. दाख वाडयेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवून जातलो. सरेस्वरा देवाला आत्मीक मनान आनी पात्रांची दूद धरून आमी तुका हें भोगिदान भेटयता. तें तुका मानता कसलें जावं म्हज्या फट्यापणांतलो म्हाका धरून काड सरेस्वरा सगळ्या म्हज्या पात्रांतलो म्हाका म्हज्या बाबा भयणांनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका सरेस्परा प्रसून जावन ही देणी पवित्र तुका आमी भेटयता. ते बलये वरवीं आमीच तुका सदांच समोर पिल्लें बलिदान जावन दिवपी
हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नामी सरेस्पोत तुमचे सोबे आसूं आमची कालजां उबारुया सरेस्परा आमच्या देवाक दिवासूया सरेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आदी शासनाच्या देवा सोर कल्याणी सोर थाय आम्ही तुका दिन वासूं पाव व कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दबाशान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासपाची बोली शासनाच्या जिवितांत जल्मलेली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी भाडद्यांक उगडली दारां सोगींची आमा पात्यांक ताच्या मरणांत मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान सगळ्यांक नवें जिवीत उपजता देखून पासकांच्या संतोषाच्या नादार उल्लासता सगळो संसार आनी सगळींचो सोर दरबार निरंतरी गायता तुजे मुखार पवित्र सोर आनी संसार भरला तुज्या वैभवान उंच दी तुका सोय सोय सरेस्वराचे नामी येता ताका सोय उंच दी बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशें पोस्ट मरोन सुसुकेच्या आदीं ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हटलें हो तुमी समेस घ्यात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तेच परी जेवण जातूच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी समेस घ्यात आनी आतलें पियेया ही म्हज्या रगताची काळज नव्या आनी सांस्कृत कररांचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेलच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें बरोवप हें म्हज्या उगडासा पावार्थाचो दुसरो गूट पगोटया सुम्या जेजू आमी हो हुंडो खातां आनी हे कालशितलें पियेता इतले पावटी वय भवान येसोर आमी तुजें मरण पगोडटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्ती पडी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सगळ्यांची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तान पवीत आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आख्खे प्रथमेचेर विस्तारले तुजे पवीत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरी फेराव आमच्या भोवनी बापा आनी सगळ्या यादिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो गर्वसो धरून दिल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूर कर तांकां आनी तुजे शागोतीन मेल्ल्या समेस्ता तुजे पोरसोरीत मुखा मोड पडून फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता आमको आलमारी देवाचे माये सांगाती तिचो पोती भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत दोन करता आनी सरकारी तुका मानवल्यार त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां मारतली तांच्या संगता तुजी मोय मागावून आमकां बाबा कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थाय पवीत आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका शासनाच्या शासनान आमच्या सरवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना
वीर घेन बाबा सुरगिंचा तुझे नाम उम्मीद जायो तुझी खुशी सरकार सदा तुझी संसार हम सो दीस पटो किरा आमचे चुकले बक्षिता तीन पत्ता बोस आईने घूम नाका वाइट आती निभार सरेस्परा समोर वाइट आती निभार दया करून या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणदाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बोरमाशान अत्रेकता पूण आमकां जिवदार काकुटीन सोरपाक तातली सुटोय आनी सोर आकां तातली वाटाय सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पात्रांचे न्हय पूण तुजे पवीत सभेच्या भावडाचे दीश घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका आयकोटान सांबाळ सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसचो मोगान एकामेकाक शांती देवाचे श्री संसाराचे पात्र आमची कर्तृत्व देवाचे श्री संसाराचे पात्र श्री आमची कर्तृत्व देवाचे श्री संसाराचे पात्र श्री आम्हाला शांती दे व जेजू देवाची श्री संसाराचे पाप करता ती श्रीयेच्या जोडान आपल्यान या विसोगी सुभागी क्रिस्ताची कूड आणि रगत सासण्याच्या जिवितात आमकां सांबाळ जीवी आसा ती आपणा खातीर न्हय पूण ताचे पासत मरून जिवन जाल्लो तांचे खातीर जिवच्याक जेजू सर्मा पासत मेलो प्रार्थुया कोण वाड्या बापा सर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्या आमच्या आदल्या पात्री चालीक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाळ सांबाळूंक आमकां बोल दी म्हूण मागतां तुज्या पुता जेजूचे नावी सोरेस्पोर तुमचे सोमे आसो सोर पदवेदार देव बा आनी पूत आनी पवीत आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां हाडटा